4 वर्सांच्या पयलीं हांगा येवन येतानाच पियोवन आयिल्लो. हांगा दिवन गेलो, फाटी वेताना पियेलो. ताच्या उपरांत घरा वचून एक 2 दीस पियेलो. तिसऱ्या या 4थ्या दिसा हांगा जावन वचून त्या दीस जावन हांवें हें केल्लें. म्हज्या की व्हडल्या कश्टाचे हांगा आसात, म्हजे कहले कश्ट, म्हजे कहले टेन्शन म्हण चिंतून हांवें सोरो सोडूल्लो. देव बरो दीस हांव मागता. आज आमचे समय रोनाल्ड डिसोजा म्हणलो एक भाग्यवंत मनीस आसा. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत सांगास आसता ताची पत्नी मीनाबाई आनी तशेंच ताचे धूव अलिशा आसा. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत एक बरी मॅसेज काणी घेवन आमचो रोनाल्ड भाऊ आयला. 4 वर्सां पयलें स्नेहालयांत तांणी फर्स्ट टायम आयिल्ले. येता आसतना तांचे थंय थोडे उणेपण आसले, जावं आमाल पिवणें अशें लागून कुटुंबान समाधान नासलें. पूण केदळा तांणी स्नेहालयाक आयिल्लें, स्नेहालय विजीट केलें. ताचे उपरांत एक निचो तांणी घेतलो आनी हांव सोरो आपडना. खंयचेच डिएडिक्शन सेंटराक तांणी वचूना, खंयचे ते आंगवण सांगोना. पूण फकत स्नेहालयाच्या हांगासर आयिल्ल्या उपरांत आनी हांगाच्या भावांची परिस्थिती पळोवन चिंतलें हांवें कितें तरी ह्या भावांक कितें तरी करचें म्हणून. फाटल्या 3 वर्सांत हांव हर एक ह्या पास्कांच्या भाग्यवंत हप्त्यांत तांणी तांचे तावन आनी ताच्या वाड्या तावन कलेक्ट करून तांदूळ, वरवीं, हण्णू तांची मोगाची खाणीक ह्या उडासांत तांणी हाडटात. तांणी इतलेंच म्हणचें हांवें सगळे वर्स पियेनासतना उरयल्ल्या ह्या एका आयवजांत साबार भावांक एक जेवणाची जाल्यार वरवीं म्हाका हाडूंक जाता न्ही, हांव बरो जाला, कुटान संतोशान आसा. आनी तशेंच हांव आतां इल्लेशे ल्हानशे उद्यम करते आसा. अशें आमकां एक संतोश, कित्याक म्हळ्यार खंयचेच तरी तेचें एक डिरेक्शन आसतना खाली देवाच्या उतराक काल तांणी एक दृढ निर्धार करून तांणी देवाच्या उतराक खलतेमान घालून तांचें जिवीत बदललां. हें जावन आसा निजाकी सर्गींच्या राजांत दाबाजो जावचो. एक कॅन्सर पिडेस्त गूण जाल्यार सर्गींच्या राजांत संतोश पावना. पूण एक किडनी फेल जाल्लो गूण जाल्यार सर्गींच्या राजांत संतोश पावना. पूण एक पत्की मनीस परिवर्तन जाल्ले फुडले सर्गींच्या राजांत दाबाजो जाता. तोच दाबाजो आज रोनाल्ड भावातय आनी ताच्या कुटुंबांतय आमी पळयत आनी तांचे तावन ही उतरां आमी आयकूंक ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत. हांव रोनाल्ड डिसोजा एक फाटल्या 4 वर्सांच्या पयलीं हांगा येवन येतानाच पियोवन आयिल्लो. हांगा दिवन गेलो, फाटी वेताना पियेलो. ताच्या उपरांत घरा वचून एक 2 दीस पियेलो. तिसऱ्या या 4थ्या दिसा हांगा जावन वचून त्या दीस जावन हांवें हें केल्लें. म्हज्या की व्हडल्या कश्टाचे हांगा आसात, म्हजे कहले कश्ट, म्हजे कहले टेन्शन म्हण चिंतून हांवें सोरो सोडूल्लो. आजी की फुडलो सोडून वर्सा केवटी म्हज्या तावन काले जावन तें दिता. आनी कोणीय म्हाका सांगाता कोणी दिताले आसा जाल्यार तांचें गाण घेवन येवन हांव हांगा हें भेटयतां. म्हाका हातूंत व्हरता संतोश. 3-4 वर्सांत हांव हांगासर भेट दिता आसा आनी आमचें कितें आसा आमी तितलें दिता आनी आमच्या वाड्यान तेणी आमी ग्रुपान घालता आनी आमच्या ग्रुपान तशें घालून आमी जाता तितले बेगी हाडून येवच्या बरी करता इश्तारा पयल्या. त्या खातीर आमकां व्हरतो संतोश भोगता आनी आमकां समाधानी मेळटा. आनी हांगा दिल्या उपरांत आमकां देवान बेसांव मस्त घालां. त्या देखून हांव कांयच म्हणना, आमकां देवान बेसांव लावा, देवाक अर्घन दिता. आमकां हांगा येवन फावो केल्ल्या खातीर जगन पुरा आहली. आतां हांगा थंय गेल्या उपरांत दारान सोरो सोडलो समा आसा धर्म संतोशान हॅपी हॅपी शिकोवंक पुरा बरें खुशी जाता. न्ही पयलें शिकोवंक बरें टेन्शन जातालें घरा अशें आसा. आतां तुका बरें मार्क काडया म्हणून जाता न्ही. जावन देवाक अर्घन दिया न्ही. ओके थँक्यू. कुटुंबाचो संतोश आमी एसेंत आशेवचे हेरिया कुटुंबांत एसेंत कुटुंब बरें एक इन्स्पिरेशन म्हणयत हेरिया कुटुंबांक. देवान तांकां दिल्लें देणें तांणी ते यूज केला. 10 नाणी 20 नाणी केला म्हणयत. देखून हांव परत्यान रोनाल्ड सर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी निर्धार काणी घेवन कुटुंबांत समाधान संतोश तुमी आसा केल्ल्या खातीर आनी समाजाक एक बरो संदेश दिल्ल्या खातीर थँक्यू. देव बरें करूं तुमकां तुमचे हाचे खातीर हांव हांगा येवन म्हाका बरें देव बरें करूं थँक्यू.